फाल्यांच्या दिसा साहित्य अकादमीची एक बसका जावची आसा, एक कार्यावळ जावची आसा. साहित्य अकादमी आनी कोंकणी ह्या विशीं आमचें मत आमी तुमचे मुखार मांडूंक सोदता. कॅनेडी बाबा, फाल्यां साहित्य अकादमी आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांणी एक सेमिनार घडोवन हाडल्या पर्वरी 2 दिसांची, आनी ते सेमिनारीचें नांव जावन आसा माय कंट्री एंड फॉरेन लँड्स इन कोंकणी लिटरेचर. हे सेमिनारीक साहित्य अकादमीचे जनरल कावन्सील आनी दुसरे कोंकणी एडवायजरी कमिटीचे मेंबर येवचे आसा. हे आमकां सदांच गोंयांत दिसना, ताका लागून आमकां दिसलें ही एक बरी संदी हे तुमचे माध्यमांतल्यान, तुमचे प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियमांतल्यान आमचे कोंकणी विशयाचे थोडे प्रश्न आहा ते हे साहित्य अकादमीचे मेंबरांशी मांडूंक. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान जनरल कावन्सील मेंबर पूर्णानंदाचारी हाका सांगूंक सोदता की असली नाका जाल्ल्यो सेमिनारी करपाच्यो बंद करा, ज्यो फकत एकीच लिपयेक वयर काडपाच्यो ह्यो सेमिनारी आजून चलता. साहित्य अकादमीन एक सेमिनार घडोवन करची गरज आसा. कशे परी साहित्य अकादमीन वन लँग्वेज वन पॉलिसी करून, वन स्क्रिप्ट पॉलिसी करून कोंकणीची वाट लायल्या ती हाचेर भासाभास करची आसा. आनी आमी मागता पूर्णानंदाचारी हाणें एक गोंयांत एक बसका घेवची 5 लिपयांची हाचेर भासाभास करूंक एक लिपी पॉलिसी, एक भाशा एक लिपी पॉलिसी घडोवन साहित्य अकादमीन कोंकणी भाशेची वाट लायल्या आनी कोंकणीचे 4 लिपयांचेर साहित्य काबार केला. ही वन लँग्वेज वन स्क्रिप्ट पॉलिसी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाचेर आड आसा. आर्टिकल 14 सांगता इक्वॉलिटी बिफोर लॉ, म्हणजे सगळ्यांक आमकां एकूच दर्जो मेळोंक जाय. आनी आर्टिकल 29(1) सगळे मायनॉरिटीज कम्युनिटीक हांकां हक दिता आपली भाशा, आपली लिपी आनी आपली संस्कृताय सांबाळून. साहित्य अकादमीचें काम जावन आसा हे लिपयेक आनी ते लिपयेक उंचलो दर्जो दिवंक न्हय, पूण सगळे लिपयांक बराबर तांची उदरगत करूंक. पूण हे जाल्यार हे देवनागरीचे पिंप जाले, पोट्री जाले साहित्य अकादमी. दिस इज नॉट द वे साहित्य अकादमी शूड बिहेव. देवनागरी लिपीक उंचलो दर्जो दिवन दुसऱ्या लिपयांचेर ताणें अन्याय केला. तांणी लिपयांमध्ये एक हायरार्की तयार केल्या, म्हणजे देवनागरी वयली आनी उरल्या ती 4 कोंकणीच्यो लिपयो सकयल्यो. दिस इज नॉट करेक्ट. दत्ता नायक आदलो प्रेसिडेंट ऑफ अखिल भारतीय कोंकणी परिशद फाटीं सांगलां की ही एक भाशा एक लिपी पॉलिसी हॅज फेल्ड फॉर द लास्ट 38 years in all respects and it is time to give recognition to all scripts of Konkani language. 38 वर्सां देवनागरी इस्कॉलांनी शिकवून आनी साहित्य अकादमी आनी गोंयच्या सरकारान कोट्यांनी दुडू मोडून देवनागरी लिपीक लोक कोंकणीची लिपी म्हणून मानून घेवंक तयार ना आनी हाकाच लागून कोंकणी भाशेची वाड जायना. 2 लाख कोंकणी उलोवपी मनीस उणे जाल्यात सिन्स द लास्ट सेन्सस ऑफ 2001 आनी कोंकणी भास युनेस्को एंडेंजर्ड लँग्वेजीस लिस्टाचेर पडलेली आसा, म्हणजे काबार जावपाचे वाटेर आसा. आनी हे हांगा ह्यो नाका जाल्ल्यो सेमिनारी करता एके लिपयेक वयर काडपाक, हे बंद करपाचें. Global Romi Lipi Abhiyan demands that Purbanandachari will take this message to the General Council of the Sahitya Academy and scrap this one language, one script policy. GRLA also demands that the selection process of the Konkani Advisory Board must be changed. The new committee members must not be selected by the outgoing committee, but chosen by the respective script association of Konkani. This will give proper representation to all the 5 scripts of the Konkani language. ते कितें करता, ते outgoing committee आपणाक जाय ते मनीस सेलेक्ट करता, म्हणजे ते चूज पीपल हू आर फेवरिंग देवनागरी आनी दुसऱ्या लिपयांक रेप्रेजेंटेशन दिना. हें आतां 1987 चालू आसा आनी ताकाच लागून कांय बदल येना. कित्याक हे देवनागरी वाले आपणाचे मनीस घालता, हें बंद जावपाक जाय. ना जाल्यार ते साहित्य अकादमीन एक लिपयांची एक एडवायजरी बोर्ड तयार करूंक जाय. Why should we have one advisory board when we have 5 scripts? We should have one advisory board for Romi. We should have one advisory board for Devanagari, one for Malayalam, Kannada,
and Perso Arabic. सो ही आमची मागणी आम्ही साहित्य अकादमीच्या तुमच्या माध्यमातून मुखार दवरता. देव बरें करूं. साहित्य अकादमी नांव जे आसा साहित्य अकादमी न्हू सगल्या साहित्या खातीर आसूंक जाय. उमक्याच साहित्या खातीर म्हणत जाल्यार ती आख्खी साहित्य अकादमी जायना. इट बिकम जस्ट कितें म्हणटा तें न्हू साहित्य अकादमी ऑफ अ ग्रूप. आमची कोंकणी भास काबार जावचे वाटेर आसा. हे पॉलिटिकल स्टेटमेंट न्हू हो स्टेटमेंट युनेस्कोन केला. It is in the list of endangered species and all credit for taking Konkani to the endangered species should go to Sahitya Academies and the Akhil Bharatiya Konkani Parishad's policy of एक भास, एक लिपी, एक साहित्य, एक संस्कृती. कोंकणीची आमची वाट लायल्या ती पुरो तुमी. भारताची घटनेंत विविधतायेंत एकवट युनिटी एंड डायवर्सिटी आसा. होच एकवट कोंकणी भाशेन दिसून येवंक जाय. जर सगल्या समाजांचो, सगल्या लिपींचो, सगल्या कोंकणी मनशांचो एकवट जातलो तेन्नाच आमची भास उरतली. फकत एकाच लिपीक और एकाच प्रमाण बोलयेक मान्यताय दिवन दुसरी इललेजिटिमेट लिपी म्हणून लेखप हे सारकें ना आनी हे सारकें गाटकेपण थारतलें. कोंकणीक हाची व्हडली भिरांत आसा. कोंकणी भाशेक आमच्या भिरांत आसा. कोंकणी भास कोबार जावचे आदी, कोंकणी भास ना नपयत जावचे आदी साहित्यान आपलें धोरण बदलूंक जाय आनी सगल्या लिपींक एक सारको मान दिवंक जाय. सो साहित्य म्हणल्यार आतां आमी लिटरेचर. सो लिटरेचर सगळ्यांक एकठांय हाडटा. लायक कोण आमचे बरोवपी आसात, कितें करतात. सो आतां दिस इज व्हेरी रॉंग की आतां आमच्या लागीं 5 स्क्रिप्ट आसात कोंकणीच्यो. सो तातूंतल्यान फकत एकूच स्क्रिप्टाक आमी चड मान दिल्लो आसा. इस्कॉलांनी भुरग्यांक शिकयतात आनी थोड्या भुरग्यांक सांगपाचें म्हटल्यार ते चडूच आवड लागता शिकपाक. जशें परी तुमकां हांव सांगता म्हजेंच की म्हाकाय हांव इस्कॉलान आसतना म्हाका देवनागरी कोंकणी शिकोवंक खूब आवड लागतालें. आनीक हें जें कितें करतात तें मन जावपाक जाय. Mosin Ataik Sarkile Catholic priest asa. And he was the president of 33rd this thing All India Konkani Parishad also. He has stated that the Parishad doesn't oppose any language per se, script per se. पण language सगळे हेतून उलोवपाक जाता, बरोवपाक जाता. तुमकां रोमी कोंकणी बरोवपाक असो खंय आडमेळ जावं आडयला कोणी जावं हे केला अशें तुमकां दिसता. कोण आडमेळ करता. साहित्य अकादमीन एकल्या तरी रोमी लिपी बरोवप्याक पुरस्कार दिला. साहित्य अकादमीन तांची येवजण एका तरी रोमी लिपींत वावर करतल्या एका दिल्या संस्थेक दिल्या. फादर मोजिरा कडेन हाचो विचार घे. जर तो म्हणटा साहित्य अकादमी वेगळो चार करिना जाल्यार हो वेगळो चार कित्याक जाता. आमचे रोमी बरोवपी एकलो आतां पळय विन्सी क्वाड्रस, दुसरो बरोवपी घे फादर मायरन बरेटो. तांकां साहित्य अकादमी पुरस्कार केन्ना लाभला जेन्ना तांणी आपलो वावर देवनागरीन केला. म्हणजे रोमीन केला ताका हें नासलो. जादूचे पेटूल जे विन्सी क्वाड्रसान देवनागरींतल्यान घातला तें म्हज्या मासिकाचेर, जिवीत मासिकाचेर दर म्हयन्याक तेजी किश्ती येताली. दर म्हयन्याक एक भाग येतालो. तो एकठांय करून देवनागरींतल्यान करून ते जादूच्या पेटुलाक पुस्तक करून तोच ताका मेळ्ळे. म्हणजे रोमीन केल्या ताजें कितें जालें, ताका वॅल्यू नासलो. दुसरें फादर मोजिनान तेणी कित्याक बसयला थिंगा बिकॉज ऑफ दे जस्ट वॉन्ट टू क्रिएट अ स्प्लिट ऑफ ओपिनियन. आतां तुजो प्रश्न आतां वाय शूड अ साहित्य अकादमी ऑन खंयचे क्रायटेरियाचेर ही देवनागरी तेणी सिलेक्ट केली एज द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ कोंकणी म्हणून. ती 12% लोक उलयता. लिस्ट रोमीचे 23% आहा, कन्नडा 58% आहा. सो वाय कोणी कित्याक स्टडी करूंक ना. वाय हॅव दे स्टडीड द लिटरेचर एंड दे सेड ओके दिस इज द लँग्वेज डिजर्व्स दॅट ऑफिशियल स्टेटस. हें सारकें ना.
इट्स नॉट ओनली अबाउट गोवा रोमीचे तिका कन्नडावाले 58% त्यांचे जायते जाण आहा बरे बरे बुक बरयता वाय दे शूड ट्रान्सलेट देयर बुक्स इनटू देवनागरी बिफोर गेटिंग एन अवॉर्ड हो कायदो घातला तेंच्यांनी म्हणजे दुसऱ्या लिप्यांनी त्यांचे बुक्स ट्रान्सलेट करूंक जाय म्हणजे लँग्वेजीन म्हणजे स्क्रिप्टान देवनागरी and only that means they have to learn other language or go to somebody else to translate. This is not fair. साहित्य अकादमीचे काम कितें जावंक जाय साहित्य अकादमी इज नॉट टू प्रमोट एनी स्क्रिप्ट साहित्य अकादमीचें काम जावन आसा सगळे लिप्यांक सांबाळपाक सगळे लिप्यांचें डेव्हलपमेंट करपाक सो साहित्य अकादमीन कितें करूंक जाय आसलें वो सगळे लिप्यांचो बोर्ड करूंक जाय आसलो तुम्ही ते रिजन कितें दिता आमकां जाय जाण कमिटी करच्यो पडटा दॅट इज नॉट गव्हर्मेंटा कडेन घे मरे पयशे लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटलो कमिटी रोमी लिपींतले रोमी लिपी वाचपी बरोवपी चड आसा देवनागरीच्या रोमी लिपींतले चड आसा रोमीचे साहित्य चड आसा आदली कितें साहित्य आसा जाल्यार फकत रोमी लिपीचें आसा पयले पिरियॉडिकल सुरू केले ते रोमी लिपींत हांव आनी एक वाचतालो हालीं हितून गोंय सुटकेक लागून गोमंतक म्हूण एक पिरियॉडिकल काडलो तांणी स्वतंत्र सैनिकांनी तो येतालो हितून इंग्लिशांनी हितून कोंकणीन रोमी लिपींत देवनागरीन येनासलो देवनागरीचें साहित्य आतां कोंकणी भास आतां स्टेटहूड जालें तेन्ना स्टेटहूड जावपाक आमची लँग्वेज 8वे वळेरीन पडोवंक जातली जी 92 पडल्या 20 ऑगस्टाक ताका पुस्तकां खंयची दिली आमचो इगोर्जेंतलो मिसाल पासून येतो मोठेलो हो मोठो बूक काडून ताणी दिला हे साहित्य कोंकणीचें साहित्य खंयचें रोमीचें तेन्ना देवनागरीन साहित्यच ना